आयज आमच्या वांगडा आसा आमचो ओवरसीज कोऑर्डिनेटर बाब सायमन सुवारीस तसोच आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो एमएलए विरेश बोरकर. आयची प्रेस आपयल्या इतकेच लागून की विरेशाचो रोखडीच 21 जानेवारी आनी 4 फेब्रुवारी एक यूके विजीट आसतली. खूब वर्सां जालीं आमी यूके यो करून आयकता. खूब जाणां कडल्यान आमी आयकता यूके यो विदेशाक आनी आमकां सगळ्यांक ते आपयत आशिल्ले पण कांय कारणां लागून वचपाक मेळनाशिल्लें. मेन कारण म्हणल्यार आमच्यो ज्यो केसी आसल्यो ताका लागून पासपोर्ट डिले जातालो आनी ताका लागून आमी खूब फावटी हो डिले जायत गेलो प्रोसेस आनी आतां फायनली डेट फिक्स जाल्ली आसा. आनी जे लोकांनी आमकां लागून वावर केलो, जे लोकांनी आमकां लागून प्रेयर केली, जे लोक थंयच्यान लीव काडून हांगा येवन आमकां लागून कॅम्पेन केलें तांकां थँक्यू म्हणपाचो टायम येयल्लो आसा. कित्याक खुबशे फावटी आमी पळयला की ते कशे तरेन हें करताले केन्ना आमी हांगा बिजी उरताले बाकीच्या कारणान तेन्ना ते आपूण खंयच्यान फोन मारून हांगा कॅम्पेन चालू आसताली आनी ते इतके हे आशिल्ले की बाकीचे सगळे कडेन ते आमचे सोशल मिडिया म्हण जावं हेजे कडेन ते सगळे सांबाळून घेताले. आयज आरजीपीचे फक्त गोंयानूच न्हू वर्ल्डान प्रत्येक कॉर्नरार आयज आरजीपीचे रेव्होल्युशनरी भरलेले आसा आनी तेच रेव्होल्युशनरीक आमकां थँक्यू म्हणपाचो टायम येयल्लो आसा आनी तेच लागून ही विजीट आमकां लागून खूब इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक एकदां ते फक्त आमकां व्हिडिओ कॉलार जावं फेसबुकार मेळटा पूण पर्सनली केन्नाच मेळपाक मेळना आनी एक आमी ऑपॉर्च्युनिटी घेता आनी विरेश रोखडोच तांकां विजीट करतलो आनी हांव मागता विरेशा कडेन की तेणें फुडलें कशी तेजी विजीट आसतली, कशे तरेन तो मेळटलो, खंय खंय वयतलो हांवें तेणें मुद्दम तुमच्या मुखार हाडचें. सगळ्या प्रेस भावांक येवकार. आयज आमच्या वांगडा आमचो ओवरसीज कोऑर्डिनेटर सायमन सुवारीस तसोच आमचो आरजीपीचो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक उपस्थित आसा. आमी पळयता की गोंयभरांतले कितलेशे आमचे गोंयकार भायल्या देशांत गेल्ले आसा, जावं ते युरोपियन कंट्रीज, जावं ते आमचो अरेबिक कंट्रीज गल्फाक, जावं युएसाक. आनी जेन्ना आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॉर्म केली तेन्ना खुबसो सपोर्ट, खुबसो तेंको आनी खुबशे भेसांव जे आसा ते आमकां ह्या सगळ्या लोकां कडल्यान मेळ्ळे. जे गोंयकार खरेंच काळजांतल्यान जे आमचे माय भूंयक मोग करता तांकां खरेंच एकदां दिसता की गोंय हें उरपाक जाय, गोंय फुडल्या पिळगेक राखून दवरपाक जाय. आनी जेन्ना जेन्ना ते आमचे कडेन उलयता तेन्ना तेन्ना तांचो एकूच हें आसता की गोंय राखा, गोंय वाचोवया. आनी ही मॅसेज जी आसा ती आमी जेन्ना सुरवातीक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जावं सुरवातीक आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स एनजीओ सुरवात केल्ली तेन्ना सदांच आमकां खुबसो मोग आमच्या यूकेच्या लोकां कडल्यान मेळ्ळो. जे गोंयकार यूके गेले आपणाच्या पोटा खातीर, कितलेशे जाण आमकां फोन मारता, कितलेशे जाण आमकां सांगीत आसता की अशें जालां तशें जालां, हें करपाक जाय तें करपाक जाय. आपणाची आयडियाज आमकां दिता कशें करपाक जाता, कशें आमी फुडें फोकस करपाक शकता. हांगा जेन्ना येता तेन्ना आमकां मुद्दम मेळोवपाक येता, मुद्दम आमकां सांगता. कितलेशे जाण जेन्ना 2022 इलेक्शन जालें आपूण जावन आपणाची तिकेट काडून ते गोंयांत येयले फक्त वोट मारपाक लागून. जे जे कोणाक वोटिंगाचो रायट आसा ते जाणांनी येवन रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक तेंको दाखयलो. आमकां कितें करता जाल्यार उमेदीन सांगप की हें करता तें तुमी बरें करता म्हणून. सोशल मिडियाचेर तुमी पळयलां आसतलें कितलोसो सपोर्ट आमकां खूब फावटी जो यूकेचे भाव भयण आसा तेंच्यांनी आमकां दिलो. आनी जेन्ना 2022 इतलो आमकां बरो प्रतिसाद गोंयभरांत गावलो, सदांच आमकां यूकेचे जितले आमचे टीम आसा, जितले आमचे गोंयकार आसा ते आमकां उलो मारताले की तुमी येवचे यूके, एक तुमचो कितें आसा तो मुद्दो मांडचो आनी हो मुद्दो आमी घेवन फुडें वचपाक जाय. आनी तसोच आमकां खूब फावटी फोन कॉल करप, व्हिडिओ कॉन्फरन्सींग करून खूब फावटी अपील करप की तुमी या. आनी आमी तेन्ना तांकां सांगलेलें की आमी येतले, आमकां जाय की लोकांनी आमकां जो सपोर्ट केल्लो आसा, जावं तो फायनान्शियली आसूं, जावं तो आमकां सोशल मिडियाचेर आसूं, जावं कॉल करून आसूं, जावं मतां मारून हांगा आमकां कितलेशे कॉन्स्टिट्युएन्सीन मतां मारून आमकां बरो रिस्पॉन्स दिवन
जावं कितलेशे जाण देंवन आमच्या प्रचाराक बसून भोंवल्ले आसा. सो हे डेडिकेशन आनी हे जे मोग गोंयचो, ह्या मोगाक लागून आयज सगळे एकजूट जावन गोंयकार आयज ग्लोबली गोंयकार खूब कडेन पावल्ले आसा. फक्त आपणाक आयज हांगा कांय सारकें ना म्हूण तांकां भायर वचचें पडटा. आनी तेकाच लागून जशें विश्वेशान तुमकां आतांच सांगलें, आमची जी प्लॅन ट्रीप आसा UK वचपाची ती 21 जानेवारी टू 4 फेब्रुवारी ही प्लॅन ट्रीप आमची जाल्ली आसा. ह्या ट्रिपीक आमी मुद्दम आमच्या UKच्या सगळ्या गोंयकारांक जे खूबसो मोग आमकां दिता तांकां देव बरें करूं म्हणपाक आमी वयतले, तेंची भेट घेतले, तेंचे कडेन कनेक्ट करतले. कित्याक खूब जाणां आमी आजून मेळोंक ना. तेंचे कडेन कनेक्ट करतले, फोनाचेर उलयता, मेसेजीस करता, पण पर्सनली आजून पर्यंत मेळोंक ना. सो तेंचे कडेन कनेक्ट करून तांकां कशें दिसता, कितें आसा, कशें फुडें वचपाक जाय, जावं तेंचो विचारधारा कितें आसा ही जाणून घेवपाचो प्रयत्न आमी करतले. आनी ह्या तितून 3 प्रोग्राम्स ह्या UKच्या डिफरंट कमिटीजीन थंय दवरिल्ले आसा. एक जो आसा तो 25 तारखेक स्विडन हांगा जातलो म्युजिकल शो. त्या शोवाक हांव चीफ गेस्ट म्हणून आसतलो. तशेंच दुसरो जो म्युजिकल शो आसा तो वेम्बली हांगा जातलो 31 तारखेक 31 जानेवारी. थंय म्हाका चीफ गेस्ट म्हणून आपयल्लो आसा. तसोच तिसरो जो शो जातलो तो हॉन्स्लो हांगा जातलो 1 फेब्रुवारी. सो अशे 3 म्युजिकल शोज ह्या डिफरंट लोकेशनाचेर जातले. सावथो तिसरो जातलो तो सावथो जातलो. आमी पळयता की गोंयच्यान थंय वयतले आनी कितें करतले. आमची स्टडी टूरूय आसतलो. जे स्टडी टुरान जे नामणेचे इन्स्टिट्यूट थंय आसा ते इन्स्टिट्यूट कशें चलता, ते कशें मॅनेज करता, कशें एडमिनिस्ट्रेशन चलता हे आमी पळयतले. थंय इंडस्ट्रीज कश्यो चलता, इंडस्ट्रीचे इनपुट्स कितें आसा हे जाणून घेतले. थंय ट्रान्सपोर्टेशन सेक्टर कसो चलता, तेंचे सिस्टम कसो आसा, जावं तेंचो मॅनेजमेंट कशें आसा हे बी जाणून घेतले. आमी ट्रॅफिक रूल्स कशे ते मॅनेज करता आनी कशें इम्प्लिमेंटेशन करून लोकां फुडें हाडटा आनी कितले स्ट्रिक्टनेस आसा हे बी जाणून घेतले. आमी पळयतले की हेल्थ केअर सेक्टर जो तेंचो हेल्थ केअर सेक्टर आसा थंय वचून तेजी आमी देखणाय घेतले की कशी तेंची हेल्थ केअर सेक्टर चलता. आनी बाकीचे म्हणल्यार जे वेल विशर्स जावं आनी कितें आमकां स्टडी करपा सारकें मेळटा त्या त्या लोकेशनार, जावं ऑटोमोबायल सेक्टर आसूं, जावं IT सेक्टर आसूं, जावं आनी खंयचोय सेक्टर आसूं, जावं वेस्ट मॅनेजमेंट सेक्टर आसूं, ह्या सेक्टरांनी वचून जे जे आमकां शिकपा सारकें मेळटलें तें शिकोवन गोंयांत कितें आमी इम्प्लिमेंट करपाक शकता तें आमी हांगा इम्प्लिमेंट करपाक शकतले. सो हे सगळे विचारधारा घेवन आनी सगळ्यांचो इनपुट्स घेवन आमचे कडेन जाता ते भशेन ह्या UK ट्रिपीक एक अंडरस्टँडींग बिटवीन जे UK गोंयकार गेल्ले आसा आनी आमचे भितर या बींग अ लेजिस्लेटर तांकां कशें दिसता आनी कशें कितें चेंजीस जावपाक शकता हें जाणून घेवपाची ही म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. आनी कितलेशे जाण आमचे आजून पर्यंत सांगता की आमी गोंयांत परत येवपाक सोदता पूण गोंयांत आमकां तितली बरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळना. कित्याक म्हाजे कडेन उलयता तेन्ना तेंचो एक खरेंच एक मुद्दो आसता तो म्हणजे एम्प्लॉयमेंट कशें आमी जनरेट करतले, कशें आमकां एम्प्लॉयमेंट हाडपाक जाय. सो हें कशें करूंक शकता हेजे बाबतींत भासाभास फोरम मिटिंग्स म्हटल्यार बारीक बारीक आमच्यो फोरम मिटिंग्स आसतल्यो. तेंचे डिफरंट फोरम्स आसा, तेंचे कडेन आमची भासाभास जातली, तेंचे कडेन आमचें कॉर्डिनेशन जातलें. ते तेंचे प्रश्न जावं तेंचे कितें आसा सोल्युशन दिवपा सारकें आसा जाल्यार ते आमचे कडेन उलयतले. आनी अशी करून
ही आमची युकेची ट्रीप आसा आफ्टर असेंब्ली सेशन. ही आमी ट्रीप प्लॅन आउट केल्ली आसा. जशें तुमकां आतां डिसिजन जालें की खूब तेंप जालो आमकां वचपाक जाय आसलें आनी म्हाकाय खास करून म्हाका वचपाक जाय कित्याक सांद्रे मतदारसंघात तरी खुबशे आमचे युके आसा. सो हांव पावूंक ना कित्याक लागून कित्याक खुबशे डिफरंट सर्कमस्टन्सीस जाले. मतदारसंघाची कामां जी आमी कंटिन्युअसली करपाक आसले आनी थंय आमी डिले करूंक शकनासले. आनी मेन म्हटल्यार आमचे केसीस ज्यो केसीस आमचे कंटिन्युअसली जे जे एज्युकेशनाक आमी गेले थंय ते आमचे केसीस घालताले आनी त्यो केसीस भायर मारून आमकां विजा पडलो आनी विजा पडोन आतां आमी हांव युके वयता. हांव गोंयकारां कडेन मागता की जे जे युके आसा तुमकां कॉन्टॅक्ट करपाक जाय जाल्यार आमचो सायनोबाब आसा थंय आमचे बाकीचे मेंबर्स आसा जे तुमकां कॉर्डिनेट करूं शकतले. जे प्रोग्राम्स आसतले थंय कॉर्डिनेट करूं शकतले आनी आमी आमच्या ऑफिशियल प्लॅटफॉर्माचेर रेव्होल्युशनरी गोवन्स प्लॅटफॉर्माचेर जे जे प्रोग्राम्स जावं आनी कितें आसतले तेजी तुमकां अपडेट दितले. जे करून तुमी आमकां कॉर्डिनेट करपाक शकतले. कोण कॉर्डिनेटर आसतलो, कोण तुमकां जे जे लोकेशनार कॉर्डिनेट करूंक मेळटले जावं तुमकां आमकां मेळपाक मेळटले तशे प्रोग्राम्स खंय खंय आसतले हे आमी आमच्या ऑफिशियल पेजीचेर आउट करतले. सो मागता सगळ्यां कडेन की बरे भशेन आमी हे कितें कॉर्डिनेशन करपाक जाय सुशेगाद करुया. एक बरो प्रोग्राम आनी गोंयची उर्बा वाडोवपा सारखे जे आमी काम करता ते काम फुडें व्हरया. तुमचो आदार प्रत्येक गोंयकाराचो आदार आमकां लागतलो आनी तो आदार घेवन आमी फुडें या. थँक्यू. विरेश तूं एकटो वयतलो कितले जाण वयतले तुमी? हांव एकटोच वयतलो आनी बाकीचे आमचे सायनोस वा तो थंयच आसता पण तोय वांगडा येतलो आमच्या जेन्ना आसतलो तेन्ना. बाकीचे डिफरंट आमचे मेंबर्स जावं टिम्स आसा ते आमकां कॉर्डिनेट करतले. खूब उमेदीन आसा. खूब जाण म्हाका फोन मारीत आसता. म्हाका तरी टायम मेळूंक ना पूण खुबशे जाण बॅकग्रावंड काम करता की हांव येता थंय म्हणून आनी तें काम खूब इम्पॉर्टंट आसता. कित्याक आमी पळयता की खुबशे आमकां फोन मारून मेसेजी काडून जावं व्हिडियोज काडून आमकां सदांच सपोर्ट करता आनी तो सपोर्ट दिता तेन्ना एक उर्बा म्हणल्यार काळजांतल्यान हें करता. तांकां हांगा खरें म्हणल्यार कांयच मेळना. तांकां न्यूज हें मेळना पण कितें आसा तांकां जो गोंयचो मोग आसा त्या मोगाक लागून ते सदांच आमकां सपोर्ट करता आनी तो म्हाका दिसता सपोर्ट घेवन आमी फुडें वचपाक. पॉलिटिकली तुमचे पार्टी कितें फायदो जाता ह्या विजिटाचो? पळय कितें आसा आमी सदांच लोकांक कनेक्ट जावपाक बिलीव करता. आमी पळयलां आसतलें खंयचेय न्ही आसूं गोंयांत आसूं गोंयच्या भायर आसूं खंय आमी जेन्ना वयता तेन्ना आमी लोकांक कनेक्ट जावप आनी हितून फायदो आनी फायदो ना हें आमी सांगपाक शकना. कित्याक तो फायदो आनी फायदो ना तो इलेक्शना टायमार आसतलो पण आमी जेन्ना पळयता की लोकांक कनेक्ट जावप जेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो आसा तांकां आमी थँक्यू म्हणप हें खूब गरजेचें आसा. आमी जेन्ना आमच्या एरियेन वचून आमी जेन्ना वयता लोकांक आमी परत परत मेळपाक कित्याक वयता की लोकांचो कॉन्फिडन्स बिल्ड जावपाक. लोकांक समज आमचेर कॉन्फिडन्स ना जाल्यार लोक आमकां सपोर्टूच करचे ना. सो तें खूब गरजेचें आसा आनी आमकां परत परत जो डिमांड येतालो की तुमी या मातशें उलया आमचे कितलेशे जाण सपोर्टर आसा ते मेळपाक सोदता. सो हे मेळपाचो हो मेन हेतू आसा. 5 दिसांचे असेंब्ली सेशन जालें. तुजो ह्या 5 दिसांक ह्या सेशनाक तूं कशें वचून पळय 5 दिसांचे असेंब्ली सेशन जालें पण आमी पळयलां की गोंयांत कितलेशे प्रमाणात आयज करप्शन वाडिल्लें आसा. आयज आमी पळयता की गोंयकार रस्त्यार देंवता, गोंयकार प्रोटेस्ट करता. जे कितें चेंजीस गोंयांत घडटा लँड यूज चेंज आसूं जावं कोळशाचें पोल्युशन आसूं हें सगळे कडेन आमकां दिसून येता. आयज आमचे शेतकार आमचे नुस्तेकार जावं आनी बाकीचे सगळे कम्युनिटीज जे आसा ते खूब त्रासान आसा आनी हे आमी जाता तितल्या तरेन आमी विधानसभेन प्रयत्न केलो की इशू काडपाक पण 5 दिसांनी हे सगळे इशू सुटावे जावपाक शकना. बट जितले आमचे कडेन जाता तितले आमी प्रमाणात एश्युरन्सीस ह्या सरकारा कडल्यान घेतलेली आसा. पण येणाऱ्या काळात आमी ह्या सरकाराक सारको जाग्यार बसोवपाक आनी सारको तेंचे देखणीक हे जो गोंयांत काबार करता आनी गोंयचे सर्वनाश करपाक उठलेले आसा हांकां सारको जाग्यार बसोवपाक लागून खुबशे बाकीचे इश्यूज घेवन आमी फुडें वयतले. ओके विरेश बाब आनी एक प्रश्न म्हणल्यार तूं आतां तुजो युके टूर करता सो तेंचे एज्युकेशन जाल्लें पळय ते तूं लीड करतालो. काल पयर सगळें मिडिएशन तुवें केल्लें
सीएमा कडेन उलोवन तांकां सगळें सजेशन ते आतां फुडें कशें व्हरपाचें पळय कशें आसा हांव त्या एजिटेशन केन्नाच लीड करूंक ना मिडिएशन हांव तुमकां कित्याक सांगता कित्याक हें जें एजिटेशन आसा हें लोकांचें आसा आतां प्रत्येक जे लोक जेन्ना आमकां उलोवंक व्हरता आमी तेन्ना वचपाची आमची जबाबदारी आसता आनी लोकां वांगडा मेळोन तेंचो अंडरस्टँड इश्यू अंडरस्टँड जावप हें खूब गरजेचें आनी आमी प्रत्येक वेळा म्हणल्यार जेन्ना विधानसभेन वचून पयला आसता तुमी आमी प्रत्येक टायम तांकां सांगता की तुमी लोकां कडेन कित्याक वचना लोकांक अंडरस्टँड जाय लोक कितें सांगता तें तरी आयकया तुमकां कोण ऑर्डर सोडटा तुमकां वयरसून कोण कितें सांगता आनी तें तुमी हाडून लोकांचेर ठोकता हें जावपाक शकना तुमचे आमदार आसूं तुमचे सरपंच आसूं तुमचे पंच आसूं लोकां कडेन जेन्ना वयतले तेन्ना कळटलें आमकांय जेन्ना वयता तेन्ना खूब जाण खूब कितें कितें सांगता खूब पॉझिटीव सांगता थोडे नेगेटीव सांगता पण आमकां तें आयकचें पडटा आनी तें आयकलें जाल्यार डेमोक्रेसी सारकी उरतली आमी समज आयकना आनी आमकां जाय तशें करता जाल्यार डेमोक्रेसी उरपाची ना सो तेका लागून म्हाका तरी दिसता की लोकांचो मुवमेंट आमी केन्ना लोकांक कितें जाय त्या भशेन करतले आमचे बाकीचे कितलेशे जाण लिडर्स थंय आसा जावं तो गोविंद बाब आसूं जावं तो अजय बाब आसूं तो ते थंय आयज थंय लीड करता बाकीचे तेंचे गांवचे लोक जे आसा रेंगनाबाय आसा ही सगळीं थंय लीड करता तेंकां घेवन म्हटल्यार तेंकां कितें जाय त्या भशेन ते आपले ऑलरेडी ते उपोशणाचो तेंचो हें आसा तो बंद करून तेंच्यांनी चालूच आसा हंगर स्ट्रायक सो मंडे ट्युजडे वॉटेवर तेंकां कितें येता समज सीएमनान सांगला त्या भशेन मंडे ना ट्युजडे तो आपयतलो तेंकां आनी तेजें कितें आसा तें उलयतलो म्हणून सो ते तेन्ना जातलें तेन्ना समज म्हाका आपयलो मंडे पासून आसा म्हाका आपयलो जाल्यार हांव वचूं शकता स्टार्टेड उडाले न्हू उलयलो स्टार्टेड उलयतो तो तेंचे गव्हर्नन्स डिफरंट आहा आमचे गव्हर्नन्स डिफरंट आहा तो फरक कितें पडटलो पण कशें आसा गव्हर्नन्स डिफरन्स असले पासून जाल्यार कांय हरकत ना कित्याक आमी कितें बरें इम्प्लिमेंट समज गोंयांत करपाक शकता फॉर एग्जाम्पल आमी पळयता स्पीड गव्हर्नन्स हांगा गोंयांत जे स्पीड गव्हर्नन्स आसा ते डिफरंट लेवलाचेर आसा कित्याक म्हाका जेन्ना व्हिडिओ कॉलिंग करून म्हाका दाखयलें की स्पीड गव्हर्नन्स एवरेज कॅमेराज म्हणून तेंचे आसा डिफरंट डिफरंट एरियाज आसा तो सगळ्याक स्पीड मारपाक मेळना एक लिमिटाचेर स्पीड मारपाक मेळटा सो तशें कितें आमी हाडपाक शकता जावं बस सिस्टम तेंचो एक आयडल बस सिस्टम आसा आमचे कितलेशे जाण गोंयकारूय ते बसींचेर कामाक आसा आमचे मतदारसंघाचेय ते बसींचेर कामाक आसा तो कसो तेंचो बस बे आसा बस पार्किंग आसा बस स्पीड एरिया आसा सो हे सगळे आमी अंडरस्टँड जावपाक जाय हांवें प्रत्यक्षात थंय वचून पळोवना पण हे तेंच्यांनी सांगलां म्हाका प्रेजेंटेशन बसून जे आमचे ड्रायव्हर आसा तेंच्यांनी प्रेजेंटेशन बसून दाखयल्लें आसा सो हांवें पळयला तेंचे कसो सिस्टम आसा आनी तो कसो आमी हांगा इम्प्लिमेंट करूंक शकतलो कशी आमचे विशय सांगपाक शकतले सरकारान आमचें काम आसा की विरोधी असले म्हणून जायना आमकां सरकारा कडल्यान कितें करूंक शकता हें करून घेवपाक जाय फॉर एग्जाम्पल आमी काल एक डिमांड घातलो तो म्हणजे खाजन बोर्डाचो सो सरकारान एक्सेप्ट केलो की खाजन बोर्ड जाय हो आमी कंटिन्युअसली सांगताले की खाजन रिवायवल करता आनी तो बोर्ड ताची गरज आसा सो सीएमान काल एश्युरन्स दिल्लें आसा की आमी बोर्ड तो खाजन बोर्ड हाडटा सो अशें आमकां प्रयत्न करपाक जाय की जाता तितले पॉझिटिव्ह डायरेक्शनान घेवन ही कामां जी आसा ती करून घेवपाक विरेश बाबू एकूच गजाल तुका विचारता आतां सद्या SIR जालो गोंयांत सो SIR जावन खुबशे जाणांची नांवां डिलिशनान हेका येयल्या आनी खुबशे जाणांक नोटिसूय गेल्या सो तुमी सदांच अगेन्स्ट आशिल्ले ते मायग्रेटेड वोट डबल वोटींग हें तें सो तुमची आतां कितले ऑब्जेक्शनां सो तुमी घातले आनी कितले डिलीट करतले पळय कशें आसा आतां जसो म्हाका इनपुट्स मेळला तितून SIR जे जाला तितून चडशे जाण भायल्यांचेच नांव कॅन्सील जाल्या आतां थोडी कॅन्सील जाल्या थोडी कॅन्सील जावना हेंय आसा कित्याक थोड्यांनी कितें आसा काल जेन्ना एसेंब्लीन हें केलें तेन्ना हांवें दाखयलें की खुबशे जे हाडटान तेंची लिडींग सर्टिफिकेट दाखयता ती कन्नडान आसता ती हितून तमिलान आसता मलयाळम आसता अशें आसता आनी तशें करून ते एड करता आतां सो अशें जावपाक जायना आयज SIR सिस्टम जो आसा तो सारको इम्प्लिमेंट केलो जाल्यार तो बरो आसा पण तो सारको इम्प्लिमेंट करिना आनी थंय समज पॉलिटिक्स केले नाजाल्यार थंय कितें जाता आपणाक जाय तशें वोट बँक रेडी करता आपणाक जाय तसो वोट बँक पुश करपाक सोदता सो SIR आमी नाका म्हणिना आमी म्हणटा SIR सिस्टमॅटिकली जावपाक जाय तो सिस्टम जो आसा तो सिस्टम आतां ड्युअल वोटींग म्हणटा आमी ती ड्युअल वोटींग करपाक सारको हें ट्रॅकिंग सिस्टम ना म्हटल्यार आयज समज ड्युअल वोटींग गोंयांत आसा आनी कर्नाटकाक आसा काल मुखेलमंत्र्यान सांगलें की ना म्हणून तेन्ना म्हटलें गोंयांत हाडल्यारूच आमकां हें जातलें गोंयांत ड्युअल वोटींग आसता कोणाची आपल्या गोंयकारांचीच आसता न्हू कोण गव्हर्मेंट सर्वंट हांगाल्यान थंय शिफ्ट जालो ते चुकोन त्या हांगा उरल्यान थंय उरलो तशाच करता जावं समज फोंडेच्यान मडगांव गेलो ते आसतलो हे गोंयकारांचें आसा बट भायल्यांची जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना ती गोंयच्या